तें दनपर हांव येता दैतवे ओग्गी काम मुगसून येता येवन तुमकां वाणू कडेर हांव वपास कामां वता. तुम्ही आजी भायर वच्चे नज्ज कळवे. अय्यो उलयता नात मोहनी इतें पाप पाप कस्तुरी. अय्यो पाप नीद आयला तांकां. कस्तुरी पाप सॉरी. हांव असलेरी तिका कश्ट जाता देवा म्हाका पण अरे. अय्यो देवा अश पुरो उलयतसत मो. काल हांव जोर केलेले मना घालून घेतले की कसन की पाप. अय्यो राती जोर ताप आयिल्ले पुण्यन तूं तो श्रीधर डॉक्टर मेळ्ळा आमकां वखदांनी दिला ताणें. अय्यो देवा हांव तांकां तशी जोर करचें नज्जसिलें मना घालून घेतली तांणी जागदल कुल समाधान कोरका. वही वही गेल्याल तरकारी वच्चो कंचकी आमगेल कंटक कळवल म्हूण लेगचे कंचकी ग्राचार परिहार दल म्हूण लेगचे जोर करना बा तांकां. हे देवा एक पण तांकां हुशार कोरून दी. हां हां खंय आसा. इतें कशें आसा तुमी. कस्तुरी हांव घरांत आसवे. वही म्हणटा तुमी घरांतू आसती आराम आसती. आतां सुस्त निवून दल की सुस्त थोडे आसा. तूं म्हाका जोर करना न्हय. सॉरी आनी केन्नाय ते चुकी करना. आसो तें प्रसोन सोडा ती. तुमकां गोतसवे हितलान तूं आनीके मस्त तरकारी दल्ला. वही तुम्ही बरी हडोड तरकारी काडलेली नवे सण सण तरकारी मस्त आसिल पळय ती ते पुरो होड होड दल्ला गोतस की. त्या दुडवंतूची आज हांवें तुमकां म्हणू हें सोलारींग हाडचें म्हूण लेकिले जाल्यार तुमकां ताप आयला नवे. मागीर ते सोलारींग खावन तुमकां थंडी जाल्यारी म्हूण हाणी ओगी वग्गी हुशार दय ती तुमकां हांव मस्त सोलारींग हाण दिता दैतवे. कस्तुरी तुका बेजार ना नवे मिगेल वैरी. थो बेजार कशें लेक ते तुमी तरकारी कोणाकी दिल नवे. आसो आमी कोणाकीची गिफ्ट दिल म्हूण लेक्या दैतवे ते सोण सोडा ती. आनीके आमगेल्याक मस्त झाड आसा मस्त तरकारी जाता आनीके जाग मस्त आस नवे थंय पुरो आमी मस्त तरकारी वोवया दैतवे. तुमी हें कसनेची येच्यान काडचें ना गोग्गी हुशार दवका. डॉक्टरान मात्र दिला नवे रेस्ट घेवका. कडेरी हांव दनपार येता दैतवे. हांव आतां एक कामां वचून दनपार येवन तुमकां वाडटा. हांव आनी तुमी ओटू बैसून जेवया आनी रेस्ट घेयते. हांव संजे वग्गी येता दैतवे. दायत कस्तुरी मिगेल निमिती तुका मस्त कष्ट जातास नवे. कष्ट वे कष्ट कशें लेका तुम्ही म्हळ्यार म्हाका भारी इश्ट. कष्ट न्ही इश्ट दैतवे. तुम्ही रेस्ट घेयती गोग्गी हुशार दवका. आमी खंय दवो भोंवन येवया वे. भोंवच वे नाका ताका पुरा मस्त दुड्ड दवका नवे. हांव विंगड अशी काम केला नवे नाका भोंवच्या खंय नाका. आमगेले दुड्ड ना म्हूण कोण सांगिले. मस्त दुड्ड आसा आमगे लागी. हांव काम करतास तुम्ही काम करता ती त्या तितली तरकारी गेल्यार कसन खंय. आतां मस्त तरकारी आस नवे आमगे लागी त्या पुरा विकून आमी मस्त दुड्ड घेवया दैतवे. तेन्ना आमी खंय दव दूर भोंवन येवया दैतवे. तेन्ना हांगासर जन पुरा पट्टा उज्ज बोक्का तशी आमी फोटो आनी काण मोबायलान ते वॉट्सॅपान पुरा घालया दैतवे. सुरवे तुम्ही हुशार दवका बा. तुम्ही हुशार जाल्यार आमी हें पुरो करचें जाता. वग्गी हुशार जातात नवे मिगेल खातीर पूण हुशार जातात नवे. ते जाल्लेले जावन गेले. आतां मी ओगोगी हुशार जावन मस्त दुड्ड वट्ट करून घेवन भोंवच्या वचचें दैतवे. तू कितली छांगी कस्तुरी मिगेले पुण्य तुगेल तसल बायल मेळ्ळेले. तूं पाप केला कसन की ताकाच मिगेल तसल बंगून मेळ तुका. तशें न्ही म्हळ्यार म्हाका कोप येत पळय ती.
हांव दनपार जेवणा करना अशें प्र उलयतात नवे. म्हाका तसो तुमी अशें कसल्याक उलोवच म्हणून. तुमकां हांव इश्ट ना ताका अशी प्र उलयता ती. ना गो कस्तुरी, तू म्हळ्यार म्हाका प्राण जीव गो. अम्मा गेल मगेरी म्हाका इतलो मोग करतल तू एकलीच गो. तुका बेजार केल न्हवे तेची म्हाका बेजारू ना गो. तुम्ही अशी पुरा बेजार करून घेतल्या रे. म्हाका न्ही इतलें बेजार जाता. हांव खुशेर आसका म्हण तुमकां आशेच नवे. सुरवेरी तुम्ही खुशेर आसका. तुम्ही खुशेर असल्यार हांव खुशेर आसता. हांव खुशेर असल्यार तुम्ही खुशेर आसता ती. आमी जोडी दिव असेल म्हणके एक दिव लायला रे ऑटोमॅटिक जावन अनेक दिव लायता. हां कळवें. खंयचे बेजार जावन घेवचे ना. खुशेर आसका. आतां रेस्ट घे ते. हांव कामा वचून येता. वेळ जाता न्ही. हां जायत कस्तुरी, हांव खुशेर आसता. हांव हसला आसतरी तुका खुशी जाता न्हवे. जायत हांव आतां खुशींत आसता पळय. तशें जाल्यार खंय हासत पळया. किली किली ये नाका गो. सॉरी गो, नचगोळी जाता. अशी खुशींत आसका. आतां न्हिद येते. हांव वचून येता. ओग्गी येता. हांव साडेबार एक देड्डा भितर येवन सोडता तुवें. न्हिद येते. बाय कस्तुरी. बाय बाय. हें काम कोण कोरनाशा पुरो. हंक निमगिल्या ರೀ ತೋಣ್ ಸೋಣತಿ. काल पळयल्यार ताप येयला. आतांचिके हुशार दत्ता सती आनी वापास तेंची निमगुनू तांणी मना घान घेवनू नाका नाका थंगेला निमगू तशना तशी म्हणू सोडच्या कयना. कोणाल काम आसच्या पूर हें. एक पण हत्ता मेळोन ती करता. मिकेल बमणाक मोस केल नवे. सोणा तांकां कसने कळना म्हणू अशी मोस करता सती. मेळोन तें कोण म्हण कळा. सुब्राय मामकी ना असेश ना. सुब्राय मामाक ते दिस बरी सोडयला नवे आनी वापास ते धैर्य करेश ना जाल्यार नमगून घेवचें न्ही. आमकां गोतनाशी अनेकलेल वैरी अपादन घालचे सम्मने. कोण म्हण कळ. कडेर आसता तांकां मारी पूजे. मेळ मिगेल हाताक कडेर करता. गवतुले लेत्राक मन मर्याद पुरा 3 कासा हराज घालना जाल्यार मिगेल ना कस्तुरी फटी. होय कस्तुरक्का, कोणाक त्या नमने सवता वतस. हो विनायका कामा वतसील रे. वही कस्तुरक्का, हांव कामा वतसिलो. कोग मनाजी कामा आपेलेले कसे की हळ आनी सवरुका खंय तश जावन वतसिलो. तूं स्पीड हरी कोणाकी सवता वतसील नवे. ताकाच कोणाक म्हण निमगुच्या आपेल तुका. कोणाक त्या नमने सवतसील तूं. मिगेल काणी कसा म्हण सांगच रे विनायका. मिगेल म्हणू भारी पापाच म्हणू तांकां मस्त जन हे गांवांत मोस करतात रे. सांद कुनू तांणी हे गांवांत तुची आसिरींत वयवे कोणाकय तांगेल वेर करूण ना रे. पेद्द म्हणू तांकां आनी इतले पेद्दू कोण घालता ती. दोळे रगत नातील जातीचे आसत रे आमगेल गांवांत. पुडेक पण तो मोस केले सोडी ते कोण कितें म्हूण सांगचे नाका. आतां पळयल्या री तांणी तरकारी वईल रे. हांव तांकां तरकारी वोवचें सांगिल्लें. आमी बामूण बायलां कश्ट बगोनू झाड आनी घालनू ताका गोबर उदक घालनू त्या नमनेची पसूनू होड करनू तरकारी येता कोणकीची घेवन गेलींत रे. सांज स्वल्प दवा तरकारी न्ही रे. मस्त तरकारी चढवणे कसं नाव म्हणल्यार 500-600 रुपयाच रे. पोट्टा उच्ची हांवे सांग. हंक चड प्रश्न केलेले काली ताप येयला हंका मना घालून घेतली ती. तांकां कसं चडून जाल्यार हांव कई वच रे विनायका. आमी पापाच म्हणून आमकां ह्या नमने मोस करतात पळ रे. थो तशें न्ही मोस करतले हें गांवांत तूं कोण आसता बा. पापाच ही नण्णा. हांव ताका पूर्ण करून पळयला बा. कोणाल रगलेकना. तो जाल्लो तागेलें काम जाल्लें. कसं डिल्लर केल्लेरी घेतलो नांव म्हणून उतरबलो. संबळ समेत निमगितल न्ही. तोंड पुट्टून आमकां हें दवका तें दवका म्हूण निमगिले मनुष्य न्ही. पापाच्यो कसन की तांकां कश्ट पावून गोळून केलेले त्या वेळी व्हरतात म्हळ्यार खंयचे नमनेच की बा. कोण म्हूण सांगले वे ताणें. तांगेल नांव सांगच्याक म्हाका आसत रे. म्हाका तेंची आतां एक कश्ट जाला कोण म्हूण कळ मागिरी मारी पूजस तांकां. ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣ ಕಸ್ತೂರಕ್ಕ ತೂವನಿ ಶಿನಣ್ಣನ ಕಷ್ಟ ಬೊಗ್ಗುನ್ ಕೆಲ್ಲೆಲೆ ಕೈ ವಚನ ತುಮಕು ಮೆಳ್ಳು ಮೆಳ್ತಾ
चोरू आज नाही फाय सिरकता म्हाका खंय पूण एक सांजशें अनमान आयला रे खंडी तुगेल्या एद्राक तंडून हाडटा हां आतां हेच्यान सोडून कामा वस सिनಣ್ಣाक ताप आयला म्हणटा वगोगी काम करून घेवन घरा वस तूं खंय कामा वच्चे म्हाका एक मम्मा थंयच्या पयला थंयका वता सांग हो हई वे तशें जाल्यार एक काम करुया हांव वंची एक 2 घंटे काम चड करता तुगेल वंटे काम हांवची करता तूं वग्गी घरा वस सिनಣ್ಣाक पळोवंक गे देखवे अयो नाक रे विनायका हांव काम करता मिगेल काम हांव करता रे नाका तूं इतलें सांगलें नवें तूं खंयच्या जन्मान मिगेल भाव जावन आशिल की कसां की तूं कितले दया करून नवें भारी खुशी दल रे भारी खुशी दल देव तुका बरें करो देव चांग कर रे तुगेल चांग मनाक चांग दवो तुगेल आनमल बगी सांगच्याक मात्र बेजार दिसता जाल्यार तूं चांग मनुष्य देव चांग करो नाक देवा तूं तुगेल काम करी हांव मिगेल काम करता तूं बरी तोंडांत मात्र म्हाका भाव म्हणचे मनान तूं म्हाका भावाल स्थान ना नवें तशें न्ही मोणक विनायका तूं मिगेल भावूची हांव तुगेल भाव होई म्हण जाल्यारी हांव तुगेल म्हणटेचे एक 2 घंटे काम चड करता ताचे सांबाळू तूं खाण दिता कळ्ळें कश्टा काल्यारी एकले दायनी जाल्यारी मनुष्य म्हणत आमकां तूं नुतोची वगोगी तुगेल काम करून घरा वस सिनಣ್ಣाक पळोवन घे दैतवे म्हाका कसं नाही कश्ट येयलेरी हांव तुगेले गीचोन सहाय घेता दैतवे आतां तुगेल वंटेचे म्हळ्यार 2 घंटे चड काम हांव करता ताजे दुड्ड तूं खाण दिता मिगेल वंटेचे दव दुड्ड दिना बा तुका म्हाका जावका तुगेल वंटेचे चड काम करून एक 2 घंटे तितल्यांची तें काम करून तुका दिता आनी केन्ना आपुणी म्हाका कश्ट येयले ना तूं म्हाका सहाय करी येता दैतवे ऋण गिण म्हण कसं नाही हडोड उरलो नाका वच्चा सीधा कामा वच्चा